खणजुणे दर्यादेगेर रिटेनिंग वॉल बांधपाचें काम चल्लां। ह्या कारणाक लागून थळावे खंतीत आसात। अजून ते काम पुराय जावंक ना। हाका लागून संबंधितांनी थळाव्या सयत दर्यादेगेर पळोवणी केली। कांय दिसा आदीं अणजुण दर्यादेग वाठारांत बोवाळ जाल्लो। दर्यादेगेर रिटेनिंग वॉल बांधपाच्या बातमेन लोकांमदीं हुस्को निर्माण केलो। रिटेनिंग वॉल येयली जाल्यार दर्यादेगा सयत लोकांकय व्हडा प्रमाणात त्रास जातलो। हाचेर सोक्षमोक्ष लावपाक लागून थळावे एकठांय आयले। संबंधितांनी हाचेर दखल घेवन पळोवणी केल्या, पूण अहवाल येतकच कळटले। ठरयल्ले प्रमाणे आज इन्स्पेक्शन आहले 4 सो आज आमचे सगळे पंचायत मेंबर जसे आमचे डेप्युटी सरपंच आहा तेका आज ते इन्चार्ज आहा पंचायत ती सगळी जाण तशें आमचे थोडे गांवचे भुरगे येवन आज इन्स्पेक्शन केले आमी। थंय तेंच्यांनी बांदकाम अजून पर्यंत WRDन कांयच करूंक ना। ते हें कितें म्हणटा ते ट्रेंच मारलेलो आहा। सो जर ट्रेंच मारला तेजे सगळे मेजरमेंट बीन आमी काडला। जे कितें म्हणटा ते सिमेंट वर्काचे अजून पर्यंत कांय ना। तशेंच आमचे ते कितें प्रॉपर्टीन तिणेन जर कितें वायलेशन केला तेजे सगळे हे घेवन आमी गेले। आतां तेजे आनी एक फाल्यां परवा म्हणसर आमी तेजे इन्स्पेक्शन रिपोर्ट आहा तो कितें दितले। रणजित पार्सेकर योगा तुमकां सो आनी आमी आयज अंजुनान येयल्या बिचार जो सर्वे नंबर आहे जो तुम्ही जाणा आसतले इश्यू जाल्लो सर्वे नंबर 41/3 सो आयज पंचायतीचे इन्स्पेक्शन आहले अंजुना पंचायतीचे इन्स्पेक्शन आहले आनी आमी पंचायतीन आमचे इन्स्पेक्शन केल्लेले आसा आनी आमी मागता आमचे पंचायती कडेन की तुमी हे जे इन्स्पेक्शन आयज केला तेजो बरो रिजल्ट दिवपाचो आनी तो रिजल्ट आमच्या गांवच्या हितवा खातीर आसूंक जाय। कित्याक हे जे डिस्ट्रक्शन जाता हे जे सफर करतले आमचे विलेजरूच सफर करतले आनी हो जो बीच हा हो डिस्ट्रॉय जातलो तर बाकीचे वेगवेगळे गजाली आसतले तेच्या बद्दल। सो आनी आमचे हांगासर जाण आसा हे लोक आमचे थोडे गरोवपी येताले आनी कितें सगळे सगळे लोकांनी आमचे ब्रीफ केलेले हेच्या पयलीं बीन आनी आमी आमच्या पंचायतीक एकूच मागणी करता की तुमी आयज जे इन्स्पेक्शन केला जे सर्वे नंबरार ते तुमी बरो रिजल्ट दियात आनी मागता आमचे लोकूय तुमच्या वांगडा आसतले। तुमी जर बरो स्टेप घेवशात लोकांक खातीर जाल्यार आमचे गांवचे लोक हे आहा तुमच्या वांगडाच आसतले। अशें जावंक नाका की फाल्यां तुमी कितें रॉंग स्टेप घेतले आनी तितून लोक हर्ट जावंक जाय आमी बीन हर्ट जातले। कित्याक हे अशें खंय जावंक जायना। सो देव बरें करूं। जो इश्यू ह्या काय 2-3 पयलीं दिसा जाल्लो आयज तेजे इन्स्पेक्शन आसले पंचायती येयल्ली आनी हे आमचे लोक येयल्ले। सो आयज पंचायतीन आपले काम केलेले आसा, पंचायतीन इन्स्पेक्शन केलेले आसा। सो आमकां पूर्णपणे खात्री आहा की पंचायत आपलो कायदो आनी पंचायत हो जो इन्स्पेक्शन केला हो रिजल्ट गांवच्या हितवाक लागून आनी गांवच्या बेनिफिटाक लागून आनी गांवचे जे निसर्ग जे नॅचरल ह्या आमचे लँड आसा नॅचरल ब्युटी आसा ती प्रोटेक्ट करतली म्हणून आमकां आश्वासन आसा आनी आमकां खात्री आसा की पंचायत आपले काम पूर्णपणान गांवच्या हितवानूच दितली आनी रिजल्ट कितें तो आमकां गांवच्या हितवानूच मेळटलो म्हणून इतली आमकां अपेक्षा आसा। देव बरें करूं। पंचायतीन आतां इन्स्पेक्शन केला कितें ऑब्जर्व केलें कितें नोटीस केलें? नो ते ऑब्जर्व कितें केला ते पंचायतीतूच केला न्हू। जो मेजरमेंट केला ते सेक्रेटरी आनी ते पंचायतीचे क्लार्क आनी तो पिवन करतलो ते आमकां काय खबर। आतां एनालायज केल्या प्रमाणे थंय आहा खणलेले आनी कळटा रिटर्निंग वॉल बांदपाक हे केला म्हणून आनी बाकी तर रिटर्निंग वॉल अजून जाल्लेली ना पण पळोवन ते कळटा की पंचनामाचेर रिपोर्ट येयलो आमी तुमकां सगळे अपडेट कित्याक आमी आतां सध्या जे पयला पळय ते सांगूंक शकता पंचनामा रिपोर्ट येवनी आनी आमी मागता की आमच्या पंचायतीन बरो रिजल्ट दिवनी आनी गांवा खातीर दिवनी। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।